हांव संजीवनी कारखान्याच्या गेटी मुखार आहा। कारखान्याचेर फाटल्यान नदर मारले जाल्यार लॉस दिसता आनी एक दूख दिसता। कित्याक सभोंवतणीचे आमचे शेतकार जे पळय उंच रोयताले तांकां टायम टू टायम पयलीं इनिशियली तांकां सबसिडी जी पळय मेळपाक जाय आसली ती मेळना जाली। सरकार हो बीजेपी सरकार आहा तो तांकां दिना जालो टायम टू टायम फ्रेमी प्रमाणे। आनी स्लोली तेज्या मुखार वचून हो हेजे कारखान्याचे मेंटेनन्स करपाचे तेंच्यांनी कित्याक नेग्लिजन्साक आयले तांकां खबर ना। तेंचे तकलेन कसली येवजणी आसल्यो त्यो आनी स्लोली आनी ग्रॅज्युअली हो कारखानोय बंद उडयलो। आतां सबसिडी नासतना पयलीं स्वतायले मागीर कारखानो बंद उडयलो। आतां हो शेतकार उशेल रोवपाचो तो कितकोन म्हणून रोयतलो? तेंची उंच तेंची पिकावळ काडून हुंय घालपाची। ह्या कारखान्याचें दार तर तांकां बंद केली, तेंची पिकावळ काडून हुंय घालपाची। ह्या कारखान्याचेर आमचो संबंद आहा। आमचे फॅमिली आमचे भुरग्या बाळाक आमी शिकयलो सभोंवतणीच्या लोकांनी ह्या शेतांत काम करून जाल्यार हो कारखानो बंद उडोवपाचें कित्याक कारण? आतां सगळीं शेतां पाड उरलो आहात। आतां सरकाराची दार धाडपाची जी पळय आसलोली ती सभोंवतणीच्या सरकारान इतली आंदोलन यांची सभोंवतणीच्या लोकांनी शेतकारांनी आंदोलन करून तुमची दार धाडयली पूण भेरेकानार गायला ह्या बीजेपी सरकारान। आतां शेतकार सगळीं पाड पडलो आहात आनी इंडस्ट्रियलिस्ट आहात ते एंट्री करतात। आतां तुमचे षडयंत्र हेच येवजणी आनी तुमची सपनां हीच आसलोली म्हणून दिसता की इंडस्ट्रियलिस्ट येतले आनी ते जमनीचेर कब्जा करतले आमच्या शेतकारांचे आनी त्या शेतकारांक तुमी काबार करतले म्हणून दिसता। तुमचो विचारू आनी तुमच्यो येवजणी आसलोले हे शेतकार उशेल आहा ते बंद रोवपाची पाड घालपाची आनी हे शेतकाराचें जिवीत काबार करपाचें। ना जाल्यार तुमकां खरें ह्या शेतकाराचो मोग आसलो जाल्यार हो कारखानो बंद पडपाना आसलोलो। हे तेंचे शेतकाराचे विचार आनी कानार घेवपाचो आनी हो कारखानो चालू जावपाचो। आयज हो शेतकार काबार करपाक तुमी जबाबदार बीजेपी सरकार।